nauman tuka Sorvespora eklas dewa Sasnak nauman tuka Tumbo warto Tu podvedar Tuci moima Sogniak fakta Tumbo warto Tu podvedar Tuci moima Sogniak fakta Sorvespora eklas dewa Sasnak nauman tuka Sorvespora eklas dewa Sasnak nauman tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयचे हे बीस भेटयता एरियस फर्नांडीस ताचो आयज जल्माचो दीस. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान ताका एक बरी भलायकी दिवं आनी सदांच तो देवाच्या मोगान ताका सांबाळूंक आनी बेगीनच ताका ताच्या फॅमिली सांगाताक ताका पावूंक. सद्या तो भायल्या गांवांत आसा आनी बरे भाशेन तो आपल्या फॅमिलीच्या बरोबर पावूंक देवा लागीं आमी मागुया ह्या मिसांत. तेच भाशेन आमी मागुया ह्या मिसांत मॉर्गन कुटिनो तोवूय भायल्या गांवांत आसा. तोवूय बेगीनूच बरे भाशेन देवान ताका आपल्या फॅमिली सांगाताक आसूंक ताका देवान बरे भाशेन ताका हाडूंक म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. तेच भाशेन आमी मागुया सगलो लोक जो पिडेंत आसा भोव करून ह्या कोविड-19 त्या दुयेंस जे आयिल्लें आसा हे पिडा जी आयिल्ली आसा मागुया सगल्या लोकांक देवान बरे भाशेन पिकोवणी दिवंक आनी आपलो विस्वास सदांच देवाचेर दवरूंक. मोगाळ भावणी भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासवात भागिवून सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा भाग्यवंत दोमिंगान आपले शिकवणेन आनी उर्बेन तुजे पवित्र सोबेक भोव मोलादीक आदार दिलो आनी तिची सेवे खातीर आपली मोटवाशी संस्था घडोवन हाडली. तुज्या स्वताच्या ह्या श्रेष्ठ परगोटणाराच्या विणवणेन आमच्याही काळजांनी भावार्थाच्या स्वताचो मोग वाडोय आनी त्या स्वताचो उजवाड हेरांक पावूंक आमकां उर्बेवंत कोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. हबाकूक प्रवादाच्या पुस्तका वयलें वाचप. सर्वेस्परा म्हज्या देवा अरंबाक तावन आसा तो आनी कदींच मरना तो पवित्र देव न्हय तूं. सर्वेस्परा तुवें हे परजेक केलाय तें नितीचें हातयार आनी कास लावच्या कडप कशें तिका तीर करून दवरल्याय. तुजें निर्मळ दोळ्यांनी खोटेपण पळोवंक जायना आनी तशेंच जुलमाचेर तुज्या नदर घालून वचो. मनीस जर खोटे जाल्यात कित्याक म्हूण तूं पळयत रावताय. आपणा परस अदीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मनीस गिळटा तेन्ना तूं कित्याक वगो रावताय. दर्यांतली मासळी जाल्ल्या परी आनी दोनी नाशिल्ल्या जिवाण्या परी तूं मनशाक वागयताय. हो लोक सगल्यांक आपले गोरयेक फारोयता, तांकां आपल्या जाळांत ओडून हाडटा, आपल्या पागरांत एकठांय करता
आनी असो आपूण जिखलो म्हूण मुरगोडटा. ह्या खातीर आपल्या जाळाक येवन भेटयता आनी आपल्या पागेराक धूप घालता, कित्याक ताका लागून तो सूस जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकुती विणे राष्ट्राचो जीव काडूंक तो आपली जाळां थांबोन आसतना रिती करीत रावतलो. पाऱ्यार हांव उबो रावतलों आनी खोट्टार फावरो करतलों. तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या घराण्याक कसलो जबाब दिता तें पळयतलों. तेन्ना सोरेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो, तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी कोणें तें सडसडीत वाचूंक पाटयांचेर बरोवन दवर. हें दर्शन आपल्या नेमणोळ्या काळाक तें शांती पावतलेंच. तें फोटोवचें ना. काळाव करून येत जाल्यार तोरी ताची वाट पळयत राव. तें चुकोन आसतना येतलेंच. जाचो वत्मो प्रमाणीक न्हय ताका तें चुकतलें, पूण प्रमाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणान जियेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच साणिनाय. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. पळयात, सर्वेस्पोर सासनाक सिंहासनार बसला. मनसुबेक ताणें आपली सदर मांडल्या. न्यायनितीन तो करतलो संवसाराची जोडटी. प्रमाणीकपणान करतलो राष्ट्रांची मनसुबी. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. जुलूम भोगतल्यांक सर्वेस्पोर किल्लो जावं. आकांताच्या वेळार ताचें खोट जावं. जी कोण तुजें नांव वळखतात ती सदांच तुजेर विस्वास दवरतलीं. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच साणिनाय. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. सर्वेस्परान सियोनांत तिखाण केलां. ताका गितां स्तोत्रां गायात. ताची विचित्र कर्तुत्वां राष्ट्रां मदें परगट करात. जो विखरायल्या रक्ताचें फारीकपण घेता ताका दुबळ्यांचो उगडास आसा ताची बाब तो विसरचो ना. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. आमचे सॉ जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजळायलें. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. कोण एकलो दादलो जेजू सोरशी आयलो आनी ताचे मुखार सोरपोटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कोर. ताका मोरलूक जाल्या आनी चड कश्टवता. सोबार पावटी उज्यांत आनी बोवन बोवन उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सोरची व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परतली पाळून म्हणलें, ओ विस्वाशी आनी खोटी सोंसोत ही, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सोरचें हांवें रावचें? केन्ना पर्यान हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर थंय बरो जालो. मागीर जेजू सोरचें कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगा तांव थंय वच, आनी तो वेतलो. आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनू, जेजून आपल्या शिसांक विंचून काडले
आनी बियेस्तोर जाणांक ताणें ताच्या शिसा इवन फॉर द डिसायपल्स आपयले तांकां अधिकार दिलो, तांचेर मागणें केलें, तांकां अधिकार दिलो आनी तांकां सांगलें वचात आनी सगळ्या इस्रायल पोरचेंत वचात. गो टू द हावस ऑफ इस्रायल आनी देवाचें उतर परगट करात म्हणून. गो अँड प्रोक्लेम द गुड न्यूज. वायट कारांत आहात तांकां बरीं करात. दोज हू आर सिक हील देम. देंवचार आहा तांकां भायर काडात. आनी हे शीस देवाचे शीस जेजू शीस सगळे बियास ऑन द 70th दे गो आउट. दोगां जाण दोगे गो आउट बाय 2 आनी वेतात आनी सगल्यांक बरें करतात. आनी जेजूक लेगून सांगतात आमी जायते जाणांक बरें केलें म्हण. जेजू म्हणटा वय म्हणटा हांवें सोयतानाक पळयला, वयर सावन खाला पडला तो हांवें सोयतानाक पडटा तो हांवें पळयला. आय हॅव सीन द डेविल फॉल. आयज आमी आयकता जेजू निराशी जाता ह्या शिसांचेर. हो दादलो आपल्या पुताक येवन ताचे सोरशीं आयलो पूण तांकां हो मेळो आत्मो तांच्यान भायर काडूंक जावंक ना. कित्याक पासत बावार्थ उणें, लिटल फेथ. बावार्थ आसूंक ना. कितें जालें? वॉट हॅपन्ड? थोडेच दीस फाटीं ताणें इतली व्हडली हे शिसांनी हें केलें, मिलाग्रेबा केल्ल्यो, आतां कितें घडलें? जेजून आपल्या शिसांक तुका आनी म्हाका आमकां सगल्यांक जेजून आमकां सांगला. जोमाच्या शुभ वर्तमानांत 14वा विसोर 12वी वडी हांगासर जेजू म्हणटा हांव बापाशी वेता. जर तर तूं म्हजेर बावार दवरता जाल्यार हांवें केल्ली ताच्याहून अदीक विस्मिता तुमच्यान करूंक जाता. यू कॅन डू ग्रेटर थिंग्स दॅन वॉट आय हॅव बीन डुईंग इफ यू हॅव फेथ इन मी, फेथ इन जीजस. बावार्थ जेजूचेर दवरूंक भोव गरजेचें. इफ आय डू नॉट हॅव फेथ I will not be able to perform the miracles of God. मोगाल भावनी भयणींनो, आमची जी मिनिस्ट्री आसा कॅरिस्मॅटीक मिनिस्ट्री, जायते जाण मेनी ऑफ देम दे डू नॉट बिलीव. कॅरिस्मॅटिकां ते कितें हालेलुया हालेलुया हात टापट मारतात ते म्हणटात. नो, बिश्टी पडटात. आमी लोकांचेर हात दवरतात. वी पुट आवर हँड्स ऑन द पीपल, द डिमन्स फॉल, द डिमन्स गो आउट, पीपल फॉल डावन. लोक पडटा. जायते जाण people others will see that what is that happening there? Because you do not have faith. You do not have faith. जेजूक जाय ही पयले सुवातेर we all have been given this power by God. सगल्यांक आमकां ह्या power आसा. Only thing is I need to realize it. समजून घेवंक हांवें ते मागीर जिवितांत म्हजें जिवीत I have to live that life of faith. बावार्थाचो जिवीत जेन्ना हांव कोत्ता मोगल भावनी भयणींनो तें सगलें जालें. बावार्थाचो जिवीत म्हणल्यार कितें? अ लायफ ऑफ प्रे, अ लायफ ऑफ फास्टींग, अ लायफ ऑफ कितें म्हणटा तो पर्सिवियरन्स, अ लायफ ऑफ अंडरस्टँडींग, अ होली लायफ. एक पवित्र जिवीत देव आमकां जिवंक देव आमकां आपोवणें दिता. एंड आय नीड टू लिसन टू दीस वर्ड ऑफ गॉड. आय नीड टू हॅव फेथ. बावार्थ हांवें दवरूंक जाय जेजूचेर, म्हज्या देवाचेर. आनी जेन्ना हांव देवाचेर बावार दवरता कसलीय पिडा येवं, कसलीय कोश्ट येवं, आय कॅन सिम्पली इरॅडिकेट इट विथ द हेल्प ऑफ माय मास्टर जीसस. सगळे जेजू समोर पिता कुशीन सोराव बेटयता. सदांच मोगोन ताचेर पातून सोम्याताय हांव जियेता. सर्व दिता, सर्व दिता. सगळोच म्हाका सोडवणारा हांव समर्पिता. सर्व दिता, सर्व दिता. सगळोच म्हाका सोडव
तारा हांव समर्पिता. मोगाळ भावनी भयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत दुमिंगाचे विनोदीन आमची देणी आणि मागणी दोळालपणान मानून घे आणि क्रिस्ती भावार्थ राखतात आणि परगोठतात तांकां ह्या बलिदानाच्या बळान उर्बेवंत आणि धिरादीक कोर तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आणि शासनाच्या देवा, सोर्फकालीन सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या भक्ताच्या मानाक आमी ही परब समरूंक तुझे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचे शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगोठुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दोर्न दुतां आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना मोगल भावनी भयणीनू
सगळी काळ जाणता बापाक उलो मारुया. आमचे आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या, स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तालण्यात पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरें करून मोगान काळजांत हांव एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. मोगाल भोवणी भोणीनू, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त सोर्गींचें जेवण. आनी हे सोर्गींच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. पो मोगाळ बापा, भाग्यवंत दुमिंगाचे पोरजोळीत जिने पासत तुका दिनवासून ह्या सोर्गींच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं पवित्र सोबेंत तुजी खोरी भोक्ती वाडोय. तुज्या दिप्तिवंत प्रसंगदाराची शिकवण घेवन तिचें क्रिस्ती जिवीत सुदारत वचूं आनी ताचे देखीन आनी मागण्यांनी जेजूचे आवयचो खरो मोग करून जेजूच्या मोगांत आमी सदां जिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबेणी आमी तुजी ओस्कत बोली गोठाय गे मागे आमकां तुज्या देरान सांबाळ सदां कुर्पे बोरे सायबेणी आमी तुजी ओस्कत बोली गोठाय गे मागे आमकां तुज्या देरान सांबाळ सदां तुज्या देरान